Yeah, Miss Sun, Ami Maguya, Florencio Ferrao, Achot Mepasot, Toshinzu, Rosario de Costa, Achot Mepasot, the one that Capna Shap Miller Aistin was Samborta, Toshinzu Maria, Sucristia Bokaru, Ichot Mepas Maguya, the one that Capna Shap Miller, Isaac Muino Borta. Riam Chababa Winam, Surgichin Suk, Pavazon, Patkatiana, and Miss Sant Maguya. Babachi, Aniputachi, Anipovitre, Atmiachi, Navi, Service Portum Chess, Soviasum, Mogar, Baba Binua, Spovis Saba, Rakone, Deudutachi, Porop, Samaramta, Guardian Angels, Devaram Kanked Bashin, a Rakone, Deudut, Favakilia, Amchirakon, Guru, Dura Miss Santami Manchakadasana, Tachimusut, Tatadar, and Maguya. Dordisak, Dorgori, Amgatani Raku, Soglavai Chagnantle, Amka Samaru, Animisa Chibet, Amchachivitan, Otabodi Sound Chikatir, Ami Pat Kimurkun Gun, Amchachukich and Devalaki, Boxone Maguya. Sogli Barabur Muria, Aum Patki, Sorkuda Deva, Antumka Baba Bunu, Mosovina Utarun Santa, Moranj Kuntara Utsarun. Why children born in Surun? I've been citing Patna Kilian. Oh, my so proud, oh, my so proud, oh, my so proud. Episode by Yun's dance of Warmari, Sogya Dita Anibokta, Antun Kam Baba Binu, Machikati Ramchas Nisradevaragi, Mudgarun Pratun Makta. Service Podium Chakut, Kuranam Chipat Kambuks Ramka, Sastacha, Chivita Babu, Somya Baklut Kor. Vista Kaklut Kor, Sumya Kaklut Kor, Prartuya, Deva Amcha Bapa, Varamogan Jadutan, Amchirakon Kurung Kudatai, Tachirakunin Anyadaran, Amcha Dusmananchir Amis Soit Vurung, Antancha Sangata. Sergichin Suk, Ami Bogum, Pavu. Yami Makta, Amchasumia, Chaputa, Jesu Krista, Burbi, Doctor Deo to Jesove, Bubit Atmeche, Monanjata, and Grasswood Tolita, Sasnacha, Sasnank Sutkecha, Pustaka Vele Vatsa, Sorespor Oshe Santa, Tuje Vate, Tuka Raku, Ani Ave Toyar Kele, Tiazagar, Tuka Vorung, Aus Tuje Mukar, Moja Duta Datolo. Taka Mandi, Anito Santa, Title Ai, Tacher Kolponaka, Osli Suk, To Tuka Bokshitona, Kita Tache Sove, Moje Nawasa. Sotrain Tatso Taro Aikoshi Zaler, Ani Aus Santa, Te Sogle Koshi Zaler, Tuje Dusman, Moje Dusman Zatole. Ani tuje virodi, moje virodi zatole. Mozo dut tuje mukar vetolo, ani tuka amoni tancha, hiti tancha, perizi tancha, kanan karancha, hivi tancha, ani jebuzi tancha, gavani vatolo. Ani he soglenzo, hao bosmo kotolo. Devache utore. Amcho jabab jatalo devan aplya dutang tuka rakung dovallet zo munis bo vartya devak sharana yata ani sor bodve darache savlek birad geta to sarvesvarak munta tu mozo asro mozo killo mozo dev tujer viswas dovatta jabab Devan aple dutan tuka rakum dovolle. Tuka white kurum sotolle. Shikari karancha fasantlo. Ani monadik pidentlo. Tos tuka nivatolo. Aple pakotani. To tuka lipoitolo. Tacha paka kal tuka asro ditolo. Zabab. Devan aple dutan tuka rakum dovolle. Ratche das. Ratche dastecho, vo disacho sorlolyo bananzo, tuka koslos boy astona,
काळोखान फितोले पिडेक व दोन पराचो नास कोतल्या ओरिश्टांक तूं भियोचो न्हय। जबाब, देवान आपल्या दुतांक तुका राखून दवरले तर तुजेर कसलेच वायट येवचें ना, तुज्या तोंबू सोशे पिडा पावचीच ना। खंयच्याय तूं वेशी तुका राखून ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला। जबाब, देवान आपल्या दुतांक तुका राखून दवरले। उद्गार। सरेस्पराक जोय जोय सगल्या ताच्या दोलबारांनो ताची खुशी पाळटल्या ताचे सेवकांनो सरेस्पराची वाखाणी करात। सरेस्पराक जोय। सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं। मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शिवर्तमान। जेसूची येवून शिसांनी विचारलें, स्वर्गराज्यान सगल्याहून व्हड कोण? तेन्ना जेसून एका धाकच्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हणें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां बरी जाल्या शिवाय स्वर्गराज्यान तुमी भितर सरचे नात। म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गराज्यान सगल्याहून व्हड, आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता। पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगतां तांचे दूद स्वर्गरास्त्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ थांबोन आसना पळोवन आसात। जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। हे मोगाळ बाबा बिनू, सप्टेंबराचे 29 वेर आमी महादेवदूत आर्क एंजल्स मिगेल गाब्रियल आनी राफायल हांची परब समोरमली। तर आयज आमी कितें भशेन राखणें देवदूत राखणें बोडवे हांची परब समोरमता, गार्डियन एंजल्स। आनी ही परब न्हय आतांची, पूण भोव पुर्विल्ली 15व्या 16व्या शेंकड्यांतली। आनी हे परबे वरवीं पवित्र सभा आमकां सगल्यांक उगडास करता की देवान आमकां दर एकल्याक आमची राखण करचे पासत आपल्याचो राखणो बळवो फावो केला। आनी हाची खबर आयच्या आमी पयल्याय वाचपांत आयकल्या। सर्वस्पर देव कितें भाशेन म्हणटा, तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केलां त्या जाग्यार तुका म्हणूंक हांवूच तुज्या मुखार म्हज्या दुताक धाडटलो। आनी नव्या घरांत पळयल्यार आमी नियाळ केल्यार आमकां तेच भशेन जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा। जुंय कितें भशेन आंज बडवे खुशालकायेन गीत गायतात, महिमा देवाक उंच सर्गी म्हणून कितें भशेन वाखाणणी करतात। जाल्यार तिणें जेसू जेत्सेमानेच्या मळ्यांत मागणें करतालो, सगळोच खांपेलो। होच त्या वेळार देवाचो दूत येवून ताका धीर दिता। ही खबर आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आयकतां। जाल्यार जेसू जिवन जातूच तोच देवदूत मारी मागदलीनांक दिसती पळोवन जेजूच्या जिवंतपणाची खबर तिका सांगता। आनी त्या उपरांत जेन्ना पेद्रू भोंडकणींत आसलो तेन्ना तोच देवाचो दूत ताका येवन हे भोंडकणींतलो सुटका दिता हें आमी धर्मताच्या इतिहासांत आयकतां। राखण्या भुरग्याचो भाव जावन आसा
आपल्या हाताखाल घातल्या मनशाची राखण कर आणि आमचो वाव जावन आसा ताची मजत बघून राखण्या बळवे आमकां शिकयतात आनी चलयतात ते भाशेन आमचें जिवीत जिवं. एंजल हें उतर ग्रीक भासांनी भासांतलें आयलां. आंजेलोस म्हणगे मॅसेंजर, संदेशकार देवाचो. आपल्या राखण्या बळव्या वरवीं देव आपल्याचो संदेश आमकां दिता. आपल्या राखण्या बळव्या वरवीं देव आमची राखण करता. आमकां कुडीच्या तशेंच आत्म्यांतले वायच्या विघ्नांतले देव आमकां सांबाळटा. तर मोगाल भावा भयणू, आयज ही परब करता आसतना दर घडयेक सकाळीं उठ्ठूच आनीक आमी निदमेची आदी रातची हें बळव्याचें मागणें आमी करुया. इट इज प्रे द प्रेयर ऑफ गार्डियन एंजल. आयज आमी कितलीं जाणां हें मागणें जाणात काय, कितलीं जाणां हें आमी मागणें करता काय. जेन्ना आमी घरांतलीं भायर सोदतात तेन्ना हें आमी मागणें करूंक जाय. त्या वाटेर देवान आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक काय बरें मागणें तें. दुनियाच्या भाग्यवंत बळव्या, म्हजे अर्भिवंत राखण्या, देव काकुतीन तुवें म्हाका तुज्या हातान घातलाय देखून म्हाका चलय बसय सांबाळ आनी उजवाडाय. ल्हान मागणें पूण अर्थापरीत मागणें ह्या वरवीं देव आपल्या दुतांक आमचे शिंदाळून आमची राखण करता. तूं नको जाल्यार हें मागणें करूंक शिकुया आनी दर घडयेक हे मागण्यांतल्यान राखण्या बळव्यांक ची मजत आमकां मागुया. हेंच करूंक ह्या मिसांतल्यान बापाची कृपा मागता आसतना तेच राखण्या बळव्यांक फुडें घालून आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण जेसू लागीं मागुया. सर्वेस्परा चरोस्तार आमी तुका दिन वाचता. चौदाळप्यान तुवें आमकां दिलाय तोंडो आमी तुका बेचयता. प्रतिमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिवितांचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनांत देवाचो सर्वेस्परा चरोस्तार आमी तुका दिन वाचता. चौदाळप्यान तुवें आमकां दिलाय दाखाचो सर आमी तुका बेचयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवन जातलो. सासनाच्या सासनांत म्हज्या बाबा भयण, म्हज्या तुमचें बलिदान सर्वेस बद्या बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. गो पवित्र देवा, फावो ते पोरी ह्या वाखाणेच्या बंदनान बांटो घेवंक आमचे राखणे दूत आमची काल जा तयार करूं आनी आमची बेचोवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं. आनी जशें ते सर्गार थांबो नासतना ताका तुका वाखाणटात तशें तांच्या आदारान आमचें जिवीत संवसारान तुजे वाखाणेचें निरंतर बलिदान जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व धनान सासनांच्या देवा, सर्व कड्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो. हो खायदेचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विस्वास देवदूतांक आनी मां देवदूतांक वाखाणटना तुजीच महिमा आमी वाखाणटांव. कित्याक तांकां मान दिताना तुका तांच्या रोस्ताराक आमी मान दिता. तांकां जो जितलो मान फावो तितलो अदीक तूं व्हरतो आनी बंदून फावो आसतलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे महिमेन संतोसतात वयर सरकार. हिशोब नासर देवतांचो दलबार तांच्या संगाता तुका पुण्य पाठ करून आमी संतोशान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 जो सर्गेस्वर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या आवय बाबा पूण सर्गीन तुका सय सय सर्वेस्वराची नावेन आसय
उंच गीर वास बापा परोस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इतली पवित्र कर म्हणून आम्ही मागतात जाऊ ती आमच्या आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची गुड आणि रगत आपलेच कशेन कश मरोन संवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस पियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पोरी जेवण तातूंत आनी काल घेतली तो नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सास्तीक कोरोनाचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा भवतचो खंयचे परगोचे या सुम्या जेजू आमी उंडो खातांव आनी कालसतलें पियेतांव तितलेय पावची तुवें भुवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टांव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुमणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत समेजता पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव परस्परा स्वच्छायकरण रुजार्यो आनी सिंप्लिसी हांची पाकीट कर ताका स्वस्थान जें तुवें आपयन व्हेलें जशी पवित्रा बरोबर बी तुजे बराबर ती मेली तशी ताज्या बराबर ती पुनव जेवन जाव पुनव शांतांचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भयणी बाबांची पाकीट कर तांकां ज्येश्ठगतीन नाल्ल्या समेजता तुज्या पडझडीत मुखार माड पडयो पावो कर आमा समेजतांची दया तूं मागीर मागता आमकां मरे देवाची मागीर सगळ्यांतीन चपती भगवान दुसरे भगवान दोन सरकारीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सगळे सुखांत आमकां वाटो दी ते सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां प्रभो कर तुजो क्रिस्तांव तुज्या पुता भोरवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर धरपा श्रमंदनान वैभव तुका सासनांच्या सासनांक जेजून शिकयलें मागणें सगळीं बाराबर आमी उच्चारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सांगता येवं तुजी कशी सगळ जाता कशी संवसारान जावं आमचो दिसपाचो गिरा जायच आमकां दी आनी आमी आमचे शिकल्या भोगशितांव तशी आमची बातकां बघस आनी आमकां काडलें करी नाका पूण वायचांतली आमकां निवा सर्वेस्परा सर्वायचांतली आमकां निवा दुयाकिल्या जिवितान सवस केली आमकां न्ही सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सवणाराच्या सुखिस्ताच्या येण्याक आमी ब्रह्मशांत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकां निश्टय आनी सर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांत म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवताचेर डिस्टकारान तुजे खुशये प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सबाड जो जियेताय आनी त्रास भर चलयताय सासनांच्या सासनांक सुम्याची शांती आसनाकार तुमचे सवी आसूं एकामेकाक शांती देवाचे शळे संवसाराचे पाप काचले
ही देवाचे शरीर संसाराचे पाप रजी तका घेऊन त्या असल्या सगळे आम्ही सुभागी स्नेहात म्हणजे तिरुचे मका पावना देवाचे तेव्हा काबला की मिळतली प्रार्थनिया बोमगाल बापा देवताचो म्हणो आमा मनशाचें काण जावं तुवें आमकां दिलाय देखून आनी ह्या तुज्या दुतांचे सभे पासत संतोश परीत काल सावन आमी तुका आदीन वाचता ह्या संवसारीक पयणांत जेसू एकलोच आमचे वाटेचो उजवाड आमचें ओकोर आनी घोटायेचें पोसण म्हूण ओळखूंक हे आमचे सुर्गीचे संगाती आमचें मन सदां जागें दवरूं आनी अशें शांतींत हें जिवीत सारल्या उपरांत तांच्या संगाता तुज्या मुखा मोळ रुप भोगूंक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं सर्वेस्व देवा आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात जेसूक परगटूंक तुमकां धाडटा In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Abu, middle. Jesus, Maja, Tujhe Rao Paat Yeta, Bok Sung Mochi, Iso Ogli Pata, Do grant unto our Mama, O Lord, and let her perpetual light shine upon her. May her soul rest in peace. The souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. We commend you, our Mama, to Almighty God, and entrust you to your Creator. May you rest in the arms of the Lord, who formed you from the dust of the earth. May Holy Mary, the angels, and all the saints welcome you now that you have gone forth from this life. May Christ, who was crucified for you, bring you freedom and peace. May Christ, who died for you, admit you into his garden of paradise. May Christ, the true shepherd, embrace you as one of his flock. May he forgive all your sins and set you among those he has chosen. May you see your Redeemer face to face and enjoy the vision of God forever and ever. Amen. Let us place our Mama Mary, our Mama to our Mother Mary, and intercede that may she see the eternal vision. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Let us pray for our Mama, that if she has not reconciled with anything before she left this world, through our prayers and through the intercession of Our Lady, may God grant her peace and love. Hail Mary. Full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Let's also pray for all of us, especially the family members, that the absence of mother may not feel them so much sad, that may Mother Mary be our mother, protect all of us and unite all of us. Hail Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Let's together say, Memorare. Remember O most gracious Virgin Mary, that there was never in known, that anyone in left of the perfection, implored thy hands, and sought thy intercession, was sent and needed. Inspired of this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins, my Mother. Today I come before thee, I stand, sinful and sorrowful, O Mother of God incarnate. Despise not my petition, but in thy mercy, hear and answer me. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Eternal race, run to our own Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace, may she rest in peace. Eternal rest, run to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace, may she rest in peace. Eternal rest, run to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace, may she rest in peace. आज तूं पोगता काळजाक ना देखून म्हज्या मोगाची माय सदांच म्हाका बाबा बाबा उलो करी तो उलो म्हज्या कानार सादता आनी केन्नाच आयकूंक मेवचो ना पूण आयज आर्गां दिता देवाक दिली देखून म्हाका एक बऱ्या पोऱ्यांतली आनी भांगारा सारकी माय कांयच म्हाका तिणें फाल्त केलें ना देवान तिका सोर्गीचें राज फावो करचें आय वील ऑलवेज मीस यू माय विदावट यू फॉर एवर एन एवर योर्स डियरेस्ट मामा यू आर एन ओशन ऑफ अनकंडिशनल लव अ सिंबल ऑफ सॅक्रिफायस अ लिवींग सेंट
an angel, a legend who has finally closed the book of her glorious life. Dear Mama Simplicia, you were the person who has ruled every heart and affected every soul around and outside our home. You were the life of our family and reason for many laughter sessions we had. But today we are left with pain in our hearts and tears in our eyes, missing you from the depths of our hearts. Without your support and inspiration, we would never have achieved all these successes in our lives. My mama was a wonderful, loving person and always smiling. She reached out to the church, society, and those in need. Send down many blessings from above, my dearest mama, especially on our village of Aldona, our country, India, and the world. Argan Jesu, argan tumka soglyang. तुम्ही आमचे पासत सांगात दिलो म्हणून हांव काळजान थान देव बरें करूं म्हणटा. मामा, योर डेथ इज अ ग्रेट लॉस टू मी एंड वील ऑलवेज रिमेन द ग्रेटस्ट लॉस इन माय लाईफ एंड वील ऑलवेज रिमेन द ग्रेटस्ट लॉस इन माय लाईफ एज द डेज गो बाय एंड टील द टाईम आय पास अवे फ्रॉम दिस अर्थ one day or the other. Not a single day goes without remembering you, Mother, whether it is here or at my workplace or at my residence. I remember, Mama, the times we shared and the days we spent together in unity, fearing God. And how wonderful it was to have you at our side for the last 6 years, 6 months, 1 week, and you died and buried on 6th of September 2020. You were our pillar of strength in our good and bad times. Thank you, Mama, for all that you have done to us for all these years, and we cannot forget your sacrifices. What I am today, it is because of you, and you have taught me the values of life. Devacho ani igorjecho mog tu en moja kalzan rigoiloi. Send us your blessings from above so that we are able to carry on in our life each day and one day at a time. And I fold my hands to the Almighty God and ask the Lord only one thing. दोनिया, तू मुझे आवोयक वेगिंस सोर्गिंचे सुख फावो कोर. आमीन.